हांव आतां विनंती करता आमचे MLA बाबा कडेन की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन हांगा लक्ष दिवपाचें, नाल्यार जे हांगा आतां हो मे म्हयनो जून म्हयन्यान पावस येतलो, सगळें उदक भितर येतलें आनी हांगा आमचे बुरशेपणां जातलीं देवळांत. सो हांव विनंती करता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन लक्ष दिवपाचें आनी हें कितें आसा पळय रिपेरींग ऑर आनी कितें तें तेंच्यांनी पळोवपाचें आनी सारकें करपाचें. नमस्कार, हांव ब्रह्मानंद गांवकर, असोड्या गांवांतलो. तुम्ही पळोवपाक शकता की असोड्या गांवांतलें देवूळ आहा तेचे पत्रे आसा ते हांगा येवन पडलेले आसा. हे पत्रे स्टेजिवले आसा आनी सगळे चॅनलां सरपटचे हांगा येवन पडल्या. सगळे चॅनल बी बँड जाल्ले आसा. तशेंच जो वयर मुकूट आसलो तो नळ्यार पडल्या कारणान नळे फुटलेले आसा आनी तो मुकूट सकयल पडलेलो आसा. सो हे नळे बीन डॅमेज जाल्ले आसा. इवन हांगासरले चॅनल सगळे बँड जाल्लेले आसा. हे सुद्दां पत्रे तुमी पळोवपाक शकता. इतले आसा सगळे खंयच्यान येवन डायरेक्ट हांगा येवन पडला. तुमी समजपाक शकता की कितलो व्हडलो वारो आयिल्लो तो. ओके, सो हे सगळे चॅनल बँड झालेले आसा आनी सगळे ते स्टेज आहा ती ओपन जाल्ली आसा. आतां तुमकां हांव दाखयता की स्टेजीर कितें जाला ते. तुमी हांगा पळोवपाक शकता की हे चॅनल हे पळय हा तो बँड जाल्लो आहा. ते हांगाच्यान घातलेलो आसा. सो सगळे चॅनल अशे डॅमेज जाल्ले आसा. तुमकां तरी हांव भितर दाखयता स्टेजीर. हे पळय सिमेंटाचो पत्रो आहा येवन पडलेलो आसा पळय तो फूल पळय डॅमेज जाल्लो आसा. सगळे अशे पत्त्याचे कुडके हांगा पडलेले आसा. तरी हे पळय वायरी सरपट हे पळय येयल्ली आसा. ह्यो वायरी बीन हे पळय सगळ्यो येयल्ल्यो आसा स्टेजी वयल्यो. आनी हांव तुमकां स्टेज दाखयता. हे पळय हांगासरली सगळी भिंतीचे जे कितें आसा ते वयले सगळे कोसळलेले आसा आनी मातशे तांकां क्रॅकूय आयल्या. आनी हे पळय तुमी हांगा सगळे पळोवपाक शकता पडलेले आहा सगळे. हे पळय हांगा तुमी पळोवपाक शकता ही भिंत फूल क्रॅक आयल्या. फूल हांगाच्यान पर्यंत क्रॅक आयल्या. हे सगळे हांगा पडलेले आसा आनी हे चॅनल बँड जाल्ले आहा. चॅनल बँड जाल्ले आसा. हांगा बी तशें डॅमेज आहा. फूल हांगा क्रॅक पडलेले आसा आनी फूल कितें सगळे पडलेले आसा. हे पळय हांगाचे जे चॅनल आसा ते अशे क्रॉस जाल्ले म्हटल्यार बँड जाल्ले आसा. इतलो व्हडलो वारो असो आयलो आनी सगळे पत्रे आसा तो घेवनूच गेलो आनी थंय पत्रे सगळे पडले. वाऱ्याची स्पीड चड आसल्या कारणान हे इवन जे लोखंडाचे पत्रे जे बेगीन बँड जायना ओर मोडना तरी हांगा ते वारो येयल्या कारणान ते सगळे बँड जाल्ले आसा. हे पळय जो देवळाचो मेन मुकूट आसता वयर आसता तो पडलो आनी हांगा तो थंयच्यान हांगा पडलो. नळ्यांचेर पडलो आनी नळे फुटलेले आसा. तुमी हांगा पळोवंक शकता. हे नळ्यांचेर पडल्या कारणान ते नळे सगळे फुटले. हांगासरले जे आसले नळे ते फुटले आनी थोडे डॅमेज जाल्ले आसा. आनी मुकूट पळय हांगा भायर पडला. पळय मुकूट पळय थंय डायरेक्ट भायर पडला वचून.